गोविंद गावडे हांकां ट्रायबल कम्युनिटीचे फुडारी ते रिस्पॉन्सिबिलिटी ते कशे सांबाळपाक शकता, तुमकां कशें दिसता? रिस्पॉन्सिबल पर्सन आसा ह्या जिम्मेदारी खातीर. पळय ह्या विशया संदर्भात आसा न्ही तो प्रश्न म्हाका विचारचे पेक्षा ताकाच विचारल्यार बरो. हांव म्हजे पद्दतीन जे आसा न्ही ज्यो गजाली करतलो आसा न्ही म्हणजे एक गजाल म्हाका दिसता हांव शाणोत पासून ट्रायबल मुवमेंटाक आसा. म्हणजे गाकवेची मुवमेंट जी आसा न्ही काणकोणच्यान सुरू जाली, म्हजे कडच्यान सुरू जाली. परत उठाचें आंदोलन जें सुरू जालें म्हजे कडच्यान सुरू जालें, काणकोणच्यान सुरू जालें. त्यानंतर ट्रायबल फॉर मिनिस्ट्री जी आसा न्ही जे 2012तल्यान आसा न्ही पूर्ण सेटअप जो आसा न्ही तो म्हजे कडेन जालो, हांवें केलो. म्हणजे आज अनेक भागांत आज म्हणजे शाळेसारके प्रकल्प आसा, अशे वेगवेगळे प्रकल्प आसा न्ही ते ट्रायबल कम्युनिटीचें हीत लक्षांत धरून जे आसा हांवें केल्ले आसा. म्हणजे त्यो गजाली हांवेंच करपाक जाय अशें ना. 2017 उपरांत गोविंद गावडे आशिल्लो ट्रायबल हे जिम्मेदारी सारखे घेवपाक शकता हांव अशें हांव दिसता हांव तुमकां? हांव करिना तशें. म्हणजे प्रत्येकान आपल्याक मेळ्ळी जी जबाबदारी आसा त्या जबाबदारीक त्या कम्युनिटीक न्याय दिवपाचेच म्हणजे प्रयत्न चालू काय ना कितें ताजें मूल्यमापन तोय करूं शकना, हांवूय करूं शकना. ताका जनतेन दिवचें पडटलें. म्हणजे लोकांक ताजे खरें म्हणजे ताजे रिजल्ट्स मेळ्ळे काय कितें हें लोक बरें सांगूंक शकतले.